नाईट टू फॅमिली. आय होप तुम्ही सगळी बरे आहा आणि आम्ही बरे आहा. वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि 12:30 जापायली आणि हांव व्लॉग आज स्टार्ट करता. आमी देवसा मिसा गेलोली आनी आमकां लेट जालो. थिंगसान येता म्हणल्यार येता आसतना मातशें आमगे कामांय करून येयली आमी वाटेर आनी वेजिटेबल आनी नुस्तें आमी सगळें घेवन येयलें आनी उरलो ती कामां केली आनी आतां हांव रांदपाक वता. बाबा आतां न्हांवपाक कोतो पयलीं न्हांवलो म्हणटकच मागीर रांदतलीं. आमगे जेवपा सदां लेटू जाता न्हू. आनी बाबाचो तेका थिंग स्ट्रोलराक घालून दवरलो हा. तो थिंग बेडीची तेका एकल्या दवरपा मुगडा आसा म्हूण तेका तेका स्ट्रोलराक घालून दवरताय आमी आतां किचनार रांदून जाल्यार. येस कोताच. आनी आयज आमकां देवसा आमगे सबस्क्रायबर्स मेळ्ळले. बरें दिसता तुमी आमकां अशें करून इन्साफ बीन कोताय ती. सो बरें दिसता आमकां. सो थँक्यू सो मच. आनी आतां रांदपा तयारी करता. नुस्तें हाडला तें दाखयता तुमकां आनी भाजी आहा. आनी बाबा गॉड ब्लेस यू. गलू आनी बाबा ताका थिंग स्ट्रोलराक आयलो आहा. गलू हेंचे भायर थिंग चोवपाक भोंवता. आनी हेचें नुस्तें लेपो आनी बांगडे तेणें आपले हाडले. हे लेपो म्हाका कित्याक म्हाका बांगडे कांय खावपा मेळनाय न्हू आतां 6 months पासून न्हू. सो ताका लागून आमी म्हाका लेपो घेयले. हेची तांबडी भाजी केल्या ती बी करपा जाय. आनी हें गेलो थिंगा गांवठी ती हें गेले बनाना गेलोली तेंचे कडेन आनी मँगो जाले आमी थिंगा येता आसतना गेले थिंगा वाटेर लागीं आमगेले थिंगा गेले मँगोज तें खावपाचें शेक करपा जाय. मँगो शेक मातशें इल्लोसो पिवपाचो मँगो शेक. सो आतां हांव रांदपाचें मागीर करपा तें. आमगे बाबा बीन न्हांवून जाले आनी 2-10 मिनटां जाले आतां. बट आमगे जेवण रेडी जालें ना अजून. कित्याक म्हळ्यार सगळें जालें. शीत कोडी आय मीन शीत जालें ना कोडी जाली आनी नुस्त्या बीन सगळें जालें. आनी नुस्तें फ्राय करपा वयता म्हाका उगडास येयलो की हांवें शीत करपा दवरना म्हूण. सो आतां हांवें रायस कुकराचेर काडलां शीत करपाक. आनी शीत जाता म्हणल्यार म्हगे घोवांचे म्हाका हें करून दिलां पपाया शेक करून दिलां. आमी तो खाता कित्याक भूक लागलो म्हाका चड सामकी. म्हळ्यार मागीर जेवपा मागीर करुया पयलीं तें हें करून तेणें म्हाका दिलां. आनी जातलें 1/2 an hour लागतो आमगे शीत जावपा. तें रायस कुकरान आपूण जाता न्हू तें जालें म्हणटकच मागीर आमी जेवपाक वतलीं. बाबा आतां ताका न्हांवून बी ताका तो न्हिदलो. फीड बीन केलें ताका तो न्हिदलो. आनी मागीर आमी आमगे लंच करतलीं. लंच जालें म्हणटकीर क्लिनींग मातशें करपा आहा आमकां. सगळें मेस जालो आहा हॉल आमी चोवपाना टायमू मेळना न्हू. सो मागीर आतां तें जालें म्हणटकच इवनींग करतलीं चड करून. आनी हांव मारगांव गेलें जाल्यार गेलें गॅरंटीना चोवपाचें कितें जाता तें. आनी बट क्लिनींग पयलीं करतो आमी उठोन. मागीर आतां लंच करून सोमती मागीर इवनींग मेळटाय तुमकां आमी. आनी हेचो गलू येवन बसून आहा कितें दाखयता. गलू आपल्यागे पांय निवळ करता. हे गलू हाय. गलुगे वॅक्सीन मारपा उलो आहा आतां 27th आहलो ताका. 27th संडे कितें आहलो. सो ह्या आतां टायमू मेळना आतां फाल्यां नाल्यार पोरां केन्ना मोस्टली थर्सडे वतो ताका आमी वॅक्सीन मारपाक. आनी इयरली वॅक्सीन न्हू तें 2-3 बरोबर आसताय तांकां. मागीर तें माल म्हणटरी गलू केलें बीन जालें मागीर. आनी मागीर बाबा गेले वॅक्सीन आहा 2.5 monthsचे. तेंय मारपा तें 19th तारखेर आहा ताका. सारकी डेट चोवपा जायी. मागीर आतां लंच करता म्हणटा पयलीं हांवें हें बनाना. अरे कहना क्या चाहते हो. बनाना शेक पिता आमगे घोवान करून दिलो तो म्हाका. Later that same evening. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. आमी जुडियो वयले आतां मुगे ड्रेसीस आहलो ते एक्सचेंज करपा टायमू मेळना. सो ताका लागून लेट जालो. आतां 7 o'clock जालें. सो बाबाक घेवन येयली आनी रोखडें एक्सचेंज करतलीं आनी मागीर वयतय आनी दाखयता तुमकां पळयता न्यू कितें कलेक्शन येयलें बीन जाल्यार. आयज चड रश ना बीन हांगा. इज न्यू कलेक्शन येयला. कुर्ता बरो आहा बट फ्रंट ओपनिंग ना ताका. म्हाका फ्रंट ओपनिंग आहा न्हू तशें करून जाय. सो हांव तसलें सोदता. Eternity later.
आमचे जुडिओसान येवन मागीर फ्रेश बी जाली न्हावली आनी बाबा फिटकून आतां ताका न्हिदपाक घालता मातशें तें गेलो हांव आनी थिंगसान येता म्हळ्यार मातशें लेट जालो आमकां आनी वचपाकूय लेटू गेल्ली आमी मातशें तें शिफ्टींग कोत्ता बेड बीन मातशें तें केलां एक सायडीन केलां वॉला टच केला कित्याक बाबा लागून आतां मातशें व्हडलें जाता न्हू तेका लागून तें कोणशा घालपा जाय म्हण तेका लागून मागीर सगळ्यांची क्लिनींग बी करता म्हळ्यार बरो लेट जालो लंचूय करपा लेट जालो आमकां 4 o'clock लंच केला कित्याक बाबा उठलो तेन्ना म्हणल्यार आमचें जेवण जाता म्हणल्यार तें मागीर तेका फीड बीन करता म्हणल्यार थिंगा टायम जालो मागीर न्हिदपा पासून मेळना आमकां मागीर लंच करून मागीर रोखडी क्लिनींग करपा लागली मागीर थिंगा टायम जालो आनी जुडिओ गेल्यार थिंगांनी टायम जालो म्हाका ट्रायल रुमाकूय आनी ते कोतो आनी मागीर वयल्यान तो म्हाका सांगता कावंटराचेर आयज एक्सचेंज जावपाना कित्याक आपल्यागे सिस्टम चलना हय फाल्यां हय म्हणल्यार फाल्यां येवपा जावपाना म्हणलें म्हाका कडेन आनी ऑलरेडी मागीर 2 weeks कितें जावन गेलो म्हण सांगलें तें कांय बेश्टें सांगलें म्हणल्यार जालो म्हाका खबर नासलें एक्झॅक्टली डेट बीन सगळे वेळेर जावन गेलो म्हण सांगलें 2 weeks आनी कोणा म्हाका परतून येवपा मेळपाना म्हण सांगलें मागीर जाय टायमान मागीर तेन्ना म्हणटू केलें आनी कितें सांगपालो ओके कालच्या ब्लॉगान हांव सांगपालो तुमकां कितें म्हाका काल फेस्ता गेलो न्हू आमगे सबस्क्रायबर्स मेळ्ळले आनी म्हाका व्लॉग करपा मेळना कित्याक थिंगा उम्या लायनी आसलो न्हू तेन्ना हांव व्लॉग केलो नासली बेश्टें बारीक शूट केलो तेंच आनी थँक्यू सो मच तुमी आमकां हितून मोकोताय म्हूण आनी आमकां हितून सपोर्ट कोत्ताय म्हूण इवन आयज मिसा देवाचो मिसा गेलोली थिंग पासून आमकां जायत जाण मेळ्ळोली आनी येन एशें कोन्न जावपी कोताय म्हूण बरें दिसता तुमी सो थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट आनी अशें करून तुमी आमकां तुमगे मोगान सपोर्ट करीत राय आनी सांगपा जालें टायम मातशें मॅनेज करपाक डिफिकल्ट जाता सामकें बाबा बरें ना आतां बट जाताय यूज टू जाताय आतां आनी राती न्हीद बीन जायना म्हणटकच मागीर टायर्डनेस जाता सामकें ओके एंड दॅट्स इट फॉर टुडे आनी आतां आमी डिनर करतली आनी आय होप तुमकां आमगे हो ब्लॉग लायक जातलो प्लीज डू लायक शेअर एंड सब्सक्रायब टू आवर चॅनल टील देन गुड नायट एंड मोगास बाय